मार्केट बांदता पळय ते फीश वेंडर्स प्रेजेंटली आहा पळय तांकां मातशें कॉन्फिडन्सान घेयात आनी तांकां शिफ्ट करता पळय ते करुया म्हणून. कित्याक आयज कित्याक आमचो आहा 4 मिटर जागो आहा पूण थंय मार्क केल्या पळय एक मिटराक 100 एक अरावंड तुमी 100 to 150 मिटराक तुमी तो बॉक्स केला भायर एक पार्किंगेन केला पळय तितून एंटायर मार्केट आहा पळय ते बसोंक शकना शक्य ना. फर्स्ट थिंग. सेकेंड थिंग आमकां थंय तागडी येतलो जाल्यार इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन जाय, चार्जिंग करून जाय ताका एवरी डे. ती ना, वॉटर सप्लाय ना, उदक आसा तें भितर आहा थंय पंपांसून थंय थंयसून घेतात ते भायर ना. कित्याक फाल्यां हांगा काम स्टार्ट केलें तें आमकां उदक थंय वचपाकूय मेळपाना, पत्रे मारचे सगळें जातलें तेवूय करूंक मेळपाना. सो ही फेसिलिटी कांयच ना थंय. आनी थिंग इज दॅट आमकां आतां बसले म्हणून नुस्तें विकलें म्हणून येना, फाल्यां खंय थंय कटिंगूय आहा. कटिंग करपाक जालो दवरलो एक सायडीच्यान एक सायड दवरला जाल्यार बरी गजाल. पूण कित्याक एक मिटर आतां कित्याक सगल्यांक दिलो पॉसिबल ना. आनी ही कित्याक मार्केट बांदली आतां तरी ते 2 म्हयन्यान 3 म्हयन्यान जावपाचें पॉसिबल ना. ते कमीत कमी 2 वर्सां 3 वर्सां वयतली. 2 वर्सां मिनिमम धर. 2 वर्सां आमचें आतां कशें आसता 4 मिटर जागो आमी कितलें नुस्तें 20 आयटम नुस्तें हाडटा. 1 मिटराचेर ते 20 आयटम धरूंक पॉसिबल ना. 1 मिटराचेर कितले जातले जावन 3 आयटम जातले आमचे. आमी 3 आयटम घेवन ते 2 वर्सां 3 वर्सां धंदो करूंक शकना. थोड्यांची आसा त्यो एक बॉक्स बांगडे धाडटा विकता जाल्यार वेगळी गजाल, तांकां पॉसिबल आहा. पूण आमी कशें 20 आयटम हाडटा म्हणटकीर आमचो धंदो मातसो व्हडलो आहा. म्हाजोच न्हू भरपूर जाणांचो आहा. म्युन्सिपालिटीचे जे आमचे कडेन लिस्ट आसा ते प्रमाणे तेणी म्हाका लिस्ट पळय म्युन्सिपालिटीन म्हाजे कडेन पावयली लिस्ट. ते सायझूय दिली जाणें कितले कितले प्रत्येकाचें नांव लिस्ट सकट अशें नांव आनी कितलो मिटर ताका आसा एक मिटर दिल्लो आसा ते प्रमाणे तशें लिस्ट दिलां. आतां तें लिस्ट पळय आतां दत्तुले गजाल दत्तू जवळ जवळ ते मार्केटान आतां ते प्रमाणे 6 मिटर दत्तू 6 मिटर 8 मिटर पूण ह्या लिस्टान कितलो दाखयलो दत्तुले 4 मिटर. त्या लिस्टान 4 म्हणजे म्युन्सिपालिटी लिस्ट आहा तितून 4 मिटर. दत्तून जागो आसा तो दत्तू बरें नुस्तें भितर तसो आमचोय 8 मिटर. आमचोय रंग आहा. तुगेलें हें मरे हो मरे कोंकणी जालें तसो आमचोय रंग कोंकणी जालें कित्याक तुमकां दाखयला 2 मिटर 4 मिटर कित्याक 2 मिटर दाखयला आमकां 4 मिटर 4 मिटर 4 मिटर कितें हेजें दाखयला. तुमी यूज करता तो म्हाका दिसता कितलो 5 मिटर यूज करता कळ्ळें. ते हांवें इन्स्पेक्टरा कडेन हांव आमी हें कितें जाता हांवें तांकां सांगलां की पळय सद्या प्रेजेंटली तुमी जे पळय जागो ऑक्युपाय केल्लो आसा न्ही ते प्रमाणे तुगेलो बाबा 8 मिटर तुगेलो 5 मिटर ते प्रमाणे आमी मातशें तें करुया. ते वायट मीन तशें म्हाका आसा त्या प्रमाणे तुमचे कडेन आहा तशें आमी तांकां दिता. आमी ह्याच लागून म्युन्सिपालिटीक आनी मातसो आमकां भायर घेवपा पडल्यार पडो पार्किंग व्हडली आहा न्हू. काल इन्स्पेक्शन जालें इन्स्पेक्शना हांव आशिल्लो चीफ ऑफिसर आशिल्लो सगळो आशिल्लो इंजिनियर आशिल्ले आनी इन्स्पेक्टर सगळे गेल्ले आमी त्या सर पळयलें तें. सो आमी कितें करता आतां सद्या आज ते शिफ्ट करपाक कित्याक आपण हेण्यान घातलां. काल पळय ताणें न्यूजार हाडलेली दिनून हाडला की ते जे टायमार ते कसोंक शकता म्हणून तो फॉलो म्हणजे असो आसता तेका तो चालू आठवड्याक 2-3 दीस तर ते हें घालता तो सायडीच्यान सगळ्यांत न्ही आतां काल सुद्दां पळय तेन्ना सुद्दां जे चिकन सेंटर चिकन हे सायडीन कसोळा हे सायडीन नुस्तें कट करता पळय तें कित्याक हांव तुमी ते सोमार आनी ब्रेस्तार 2 दीस सोडिनासतना हांव डेली नुस्तें हांव साडे 7 ते बावडेटा डेली मार्केट आसता एक सोमार आनी ब्रेस्तार सोडून हांव जाता सामकें डेंजरस आसा इतलें स्ट्रक्चर हय तें मागलां आमी सगळें केलां पूण ती कितले 1984 कितें हें जाली ती ते बिल्डींग बांदलेली तुमी चिंतात कितली वर्सां जाली. सो ताका लागून आमची सेफ्टी तुमची सेफ्टी सांगायची म्हणून आमी जाता टेम्पररी पिरियड आमी तुमकां थंय एडजस्ट करता हांगासर ते जालें सर एक म्हयनोभर एडजस्ट करपाक शकता आमकां बारीक सुद्दां जालो 1 म्हयनो चलता. पूण ही गजाल कशी आहा 2 वर्सां 3 वर्सां चलपाची कित्याक बेगीन जावपाची ना. 2 वर्सां 3 वर्सां आमी तो 1 मिटराचेर जागो बसोवंक शक्य ना न्हू. तुमकांय कळटलें कित्याक आफ्टर ऑल धंदो तो एक बॉक्स हाडून फायदो ना कांय कित्याक ते मानायांकूच थंय सोंपपाचे ते पयशे. सो हे कितें आहा लॉंग टर्म तुमकांय खबर आहा तो आतां बिल्डींग बांदता म्हणल्यार कमीत कमी टर्म दुसरो येतलो. कमीत कमी 3-4 वर्सां अशीच वयतली कित्याक तुमचो आतां प्लॅन एप्रुवलाक PWDन घालता तो भरपूर प्रोसेस लेंथी प्रोसेस आहा तो प्लस एप्रूव जावंक जाय. तेज्या मागीर तो कन्स्ट्रक्शन मोडटलें तेज्या फाटल्यान. पूण कित्याक त्या लागून आमी म्हणटा की आमकां आसा पळय तसोच भायर कित्याक पार्किंगेन अशें ना की
पार्किंग कमी एम्पल स्पेसूय आसा थंय जाय तसो बसूंकूय तेच मेळटा. रे, गाळप पयलो आमी inspection केलं न्ही, तेच्यान पळयलो. कमी जालो आनी आमचो वाडे जालो तो दोगां फुडल्यान. हय. तेच लोक आमी सांगलें मरे कोण कितें आशिल्लें मरे गळ्यांक ते बाकी सगळें गळ्यांक रे. आमी इन्स्पेक्शन सुद्दां केलां. आमची मार्केट कमिटी आशिल्ली आनी चीफ ऑफिसर एम.बी. सगळे आमचे MI वचून आमी इन्स्पेक्शन सुद्दां केल्लें. आमकां दिसलें या ती बिल्डींग जी आसा पळय मार्केट ती फीश मार्केटाचो जो तो भाग आसा तो बरो ओल्ड जाल्लो आसा. म्हणजे 1984 म्हाका दिसता ती तेजी फावंडेशन घातली त्या वेळार ती बिल्डींग 1984 ती जाल्ली त्या वेळा वयली. सो आनी सायडीचो भाग आसा तो खसपा लागला मातसो देंवपा लागलो. म्हणजे तेका लागून आमी स्टेबिलिटी रिपोर्ट सुद्दां करपाक धाडला आनी आमकां जाता तितले बेगीन तांकां थंयच्यान शिफ्ट करपा लागून आमी फुडल्यान मार्केटाचो बेजमेंट पळय आसा सकयल बेजमेंट पार्किंगान एक सायड आमी ते काम करून घेतलां. लायटिविटी घेतले आमी तो फ्लोर सगळो क्लीन करून घेतलो सगळो आनी थंय आमी शिफ्ट करपाक सोदताले. आज ते हांव इन्स्पेक्टरान गेल्ले आमी हें करपाक तांकां सांगपाक. सो ते सगळे आयिल्ले हेका लागून कितें जालां जे लिस्ट आमचे कडेन म्युनिसिपालिटी कडेन वेंडर्साच्या फीश वेंडर्साचें लिस्ट पळय आसा तांकां कोणा 1 मिटर कोणा 2 मिटर कोणा 3 मिटर अशें प्रत्येकाचें नांव फाटल्यान तो असो जागो आसा तांकां 1-2 मिटर कोणा 3 मिटर असो आसा. सो ते म्हणटा कितें जाणां आमकां जागो आतां प्रमाणे मातसो तेजो हें वाडला बिजनेस वाडला आनी कोणाची 2 मिटर कोणा जागो पावना 1 मिटर पावना म्हणजे कितें तेंचो नुस्तें विकता पळय तें तांची बॉक्सां हें तें दवरपा लागून तो जागो पावना. कोणें तो ना तेचो जागो पळय आसा न्ही तांकां दिल्लो आसा तो ते प्रमाणे तितलोच मागता ते मायज मागना. सगळ्यांक सारको जागो दिवनाशिल्लो. ना पयलींचो कितें हेचो आसा मागीर थंयलो आसा तितलोच मेळटा तो तितलोच आमी घेतलो. न्ही सोंपो तोच तो आमी मार्केटाक कसो आसा आमचो ओल्ड रेट पळय आसा हय तो त्याच रेटीन ना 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 तशें काय ना एक रेट पळय तांकां लागलो तितलो केला तेणें. आता तुमी तांकां दुसरे कडेन शिफ्ट करता पळय तेन्ना तांकां कितलो विकले काय म्हणटा पर ते अजून ठरवना तो ठरवना ना ना आतां कित्याक टेम्पररी शिफ्ट करता ते आमी पालिका बाजार पळय आसा न्ही ते आमी आतां नवो जो आमचो प्रोजेक्ट तो पालिका बाजार पळय तो रोखडोच आमी ते तेजे पयलींच्या हितून करता न्ही डिमांड आमचो पयलींच्या हितून होता आमकां पयलीं जितलो आशिल्लो तितलोच दी म्हणटा. आतां सद्या पळय ते बसता कितले पळय त्या जाग्यार तितलोच दिया म्हणटा ते. हांगा कितें जाता लिस्ट जी आतां लिस्ट आहा जे वेंडर्स लिस्ट पळय जी आहा ते आतांची न्ही ते बरें ओल्ड लिस्ट आहा आनी कोणा 1 मिटर दाखयला आतां फॉर एग्जांपल दत्तू नायक हो वारकणकार दत्तू तो म्हणटा ते लिस्टान तेजो 6 मिटर दाखयलो. सो तो म्हणटा आपूण 8 मिटरां बसतालो जागो इतले वर्सां जालीं आपूण कितले आपले जवळ 30-35 जालीं आपूण ते बसता पूण ते 8 मिटरा जाग्यार आपले फक्त तो 6 मिटर आपल्या लिस्टान असो दाखयलो. आपले मातसो तो वाडोवन दिलो तेंच्या आनी कांय हें ना अशें की आमकां शिफ्ट करता तसलें कांय ना तेजे फक्त तो जागो मातसो ते वाडून मागता ते प्रमाणे हांवें ती मिटींग आपयली सगळ्या फुडें फाल्यां गांवांच्या एक आमची कपडे आसा पळय वयले फ्लोराक सेकंड फर्स्ट फ्लोराक हय आता मेन इशू आहा म्हटल्यार बांदपा जेन्ना पालिका बाजार जे काम सुरू जातलें पळय तांकां करूंकच जाय तांकां सुद्दां आमी सांगलां हय तांकां आमी दाखयला जागो सुद्दां तांकां दाखयलो आसा टेम्पररी आमी कितें तरी अरेंजमेंटाचो जो आतां गणपती पुजता पळय न्ही ते सायडीच्या वरत आमी ते सायडीन तांकां खंय तरी आता मेन इशू आसा आनंद बाब तो म्हटल्यार मार्केटाचो मार्केट हें केन्नाय तेच्यान कॉलेप्स जावपाक शकता अशा पद्दतीन तें मार्केट आसा. सध्या तुमी ह्या मार्केटाचेर कितें पावल मारला? पावल मारला म्हणून आमी इतलें काम करून घेतलें न्ही आतां आमी जाता तितलें पळय आयज फाल्यां तांकां शिफ्टींग करपा आशिल्लें हय तेंचो आतां कितें जालें ते सगळे जाणां येयले कित्याक लागून तांकां तो जागो पावना मातसो वाडोवन दिया म्हणून बरें आसा म्हणून चड वाडोवन तांकां दिवया आमी इल्लो करुया ते कोणाची कटकट नाका कोणा त्रास करप ना कित्याक तें फाल्यां सगळें तर कितें जालें बरें वायट सांगूं शकत न्ही ते सायडीच्या तेजो भाग इल्लो खसता सारको कळ्ळें न्ही आमी पळयलो तर ताका लागून आमी जाता तितले बेगीन तांकां हे विका मातशे भशेन आमी तांकां बाय सॅटर्डे म्हणल्यार आमी तांकां हांगा शेवटी थंय शिफ्ट करता सारकें. आतां म्हाका सद्या ह्या फीश मार्केटान गोंयकार कितले आनी भायले कितले बसता नुस्तेकार कितें आहा तुमचे रिकॉर्ड? ना रिकॉर्ड आसा सगळो आसा रिकॉर्ड आमचे कडेन आसा गोंयकारांनी घेवन भायले लोकांक भायले बसयले आमी तशें आनी न्हू अशें जायते लोक अशें म्हणटात की गोंयकारांनी घेतले आनी भायल्या लोकांक बसयल्यात बसयल्या म्हणून. म्हणून अशें पळय तेंच म्हणून गेले सो अशें हें जर तुमकां आदळून येयलें जाल्यार तुमी कितें म्हणटले? तुमी हेजेर कितें कारवाय करतले? कितें एक्शन घेतली हय हेजी कारवाय करता परत तुमी गोंयकारांक कित्याक बारीक लोक आहा पळय तो असो आसा पळय. बॉक्स घेवन बसता ते जे आनी कोणाचे जे भायले आहा पळय ते दादा बॉक्सां घेवन बसता ते जे भायले कोण आहा ते सो तेंचेर कितें एक्शन जातलें तुमचें काय तांकां तुमी जागो वाडोवन दितले?
ना ना वाडोवन तशें दिवपा ना पळय आमी कशें केलां ते लिस्टा प्रमाणे आमी वतले आमी पयलीं पळयतले कशें आहा आतां एक फॉर एग्जाम्पल दत्तूचें सांगलां दत्तू 8 मिटर आपलो जागो पयलींच्यान 8 मिटर तो यूज करतालो तें कळ्ळें न्ही पूण लिस्टार कितलो दाखयला 6 मिटर दाखयलो सो त्या प्रमाणे आमी थंय वचून आमी इन्स्पेक्शनूय केलां आमी परत एकदां वचूनय पळयताले तें कळ्ळें न्ही तुका आमी काडून मेळटा कोणाकूय जागो दिवपा ना कळ्ळें न्ही सो आमी तें पळोवनूच करतले नाही एक्च्युअल पयलीं कोणी घेतला पळय तेजें रजिस्टर नांवार आसा काय म्हणटा जागो काय हय, हय, हय. तेजें दुसरें नांव येयला तें तुमकां खबर आसा काय ना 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 हे लिस्ट आउट एंड आउट जालां आसतलें हय ते भायले आतां पळय आमी कशें केलां ते लिस्ट आमचे कडेन म्युन्सिपालिटी कडेन जे लिस्ट आसा वेंडर लिस्ट आसा पळय ते प्रमाणे तांकां तितलोच जागो आमी दितले तांकां बसपाक तांकां पयली प्रायोरिटी सामकी कळ्ळें न्ही एक्स्ट्रा आमी आनी कोणाक घेवपाचें ना सादारणशी 50 वर्स क्रॉस जाल्या आयज जे म्युन्सिपल मार्केट बांदता ते बरोबर बरी गोश्ट कित्याक लागून थंय कोसळपाचो बरो चान्सीस आसा पूण आमी आयज म्युन्सिपालिटी कडेन मागो येयल्ले की ते बेगीचे बेगीन आमी जे लोक पळय वेंडर्स जे नुस्तेकार आसा सगळे ते बसता न्हू तांकां योग्य हितून दिवचो असो एक म्हाजो प्रयत्न आसतलो मार्केट आहा पळय ती भरपूर ओल्ड स्ट्रक्चर आहा सो ते आतां रिकन्स्ट्रक्ट करूंक शकता सो रिकन्स्ट्रक्ट करून कितें केलां तेंच्यांनी आतां ते मातशें ते सगळ्यांक फीश वेंडर आहा पळय तांकां भायर शिफ्ट करून पार्किंगेन केला पूण केला पळय एज पर फीश वेंडर्स कन्विनियन्स तशें कांयच करूना तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन जाय आसलें तें कांयच करूना तेंच्यांनी सो आयज कितें जालां तांकां बसतलो जागो इल्लोच दवरला कित्याक लोकांचो आहा 4-5 मिटर आनी तांकां सगळ्यांक 1-1 मिटर घेवन बसून तेंचे थिंकिंगान बसून ते मार्केट जातलें ते कमीत कमी 3-4 वर्सां तरी लागतली सो बिझनेस करतलो जाल्यार ते 1 मिटराचेर पॉसिबल ना सो आयज जस्ट आमी चॅरपर्सनाक सांगूंक येयल्ले की जो आमचो जागो आहा पळय तितलो 4-5 मिटर आहा पळय तसोच दिवचो म्हणून कित्याक ही 1 आनी 2 विकाची गजाल ना ती कमीत कमी 4-5 वर्सां मार्केट बांदपाक तरी लागतले ते कित्याक तुमकां खबर आहा गव्हर्मेंट लेंदी आसता सो त्या प्रमाणे आमी तांकां आयज तांकां हेका चॅरपर्सनाक सांगलां सो चॅरपर्सन एग्रीवूय जाला तो ताणें सांगलां फाल्यां आमकां एक 10 सुमार मिटींग घेता आनी तांकां सांगलां परत रिसर्वेवूय करा आनी इन रिटर्न तेणी दिता म्हणून सांगलां सो कित्याक फाल्यां परत मार्केट जेन्ना बांदतले तेन्ना जे कोण एक्जिस्टींग वेंडर्स आहा पळय पयलींचे तांकां जितलो जागो आहा तितकोच तांकां परत न्यू मार्केटानूय मेळटलो सो तांकां आनी प्रॉब्लम जावपा ना सो तांकां पयलींच आतांच इन रिटर्न तेंच्यांनी दिता म्हणून सांगलां टोटल सध्या तरी 113 आशिल्ले तितूंतले थोडे डेड जाल्ले आहा पूण तेजेर ते हें मागता पूण हांवें जेन्ना तेंचे कडेन कार्ड दिल्ली ते कार्ड हाडलेले जाल्यार आमी ते इनवॉल्व करून ते आमी ते म्युन्सिपालिटी सांगतले हे पळय हेंगेले आसा म्हणून तेजेर मागीर ते कितें डिसिजन घेतलें ते चेअरपर्सन चीफ ऑफिसर बाकीचे तेंगेले हे आसा ते मागीर थरयतले फाल्यां मिटींग आसा तेन्ना ते थरयतले मागीर सो तुमकां आमी अशें धरयलां की जे वेंडर्स आहा तांकां जी कार्ड दिल्ली आहा ती कार्ड सगळ्यांनी घेवन येवची तेन्ना